आमकां जाय न्हू कित्याक ते सपोर्टाक तेंचे शिवाय आमचें जायना न्हू बाबाच्या ते अशें म्हणल्यार आमकां हें आमी तांकां सपोर्ट करपाचो तेणी आमकां सपोर्ट करपाचो आनी कितें भरपूर आमचे सनी संजय नायक ते सगळे सांगता कितें करपाचें तुम्ही बोमाच्यान आयला ओके हे प्रोटेस्टा तुमचो सपोर्ट कितें आसा हाका आमचो सपोर्ट म्हणजे हो कितें आसा सगळे गोंयच्यान आमी येयल्ले आसात न्हू कित्याक हेणे आतां पळय केलं न्हू दोंगर काप आनी कितें शेतां काप हे तांकां जाय ते कायदे करून सगळें काबार केलें हांव गोंयांत फाल्यां गोंयकारांनी खंय वयचें आमकां हेंचो फायदो कांयच ना गोंयकारांचो बारीक लोकांक तर ते किंमतूच दिनात आमी मजदुरी करून पोट भरपाचें मनीस दोंगर जावं शेतां रोवन त्या हेणी दोंगर खाले जाल्यार आमी फाल्यां खंय वचपाचें उदक पाणी पयलीं ना जातलें दोंगराचेर ते व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटात तांकां तें उदक पाण्यान तेंचो कोयर रेबे कोचरो सगळो आमी खावचो पडटलो ताका लागून आमी आतां सपोर्टाक गेले तें आमकां असलें नाका म्हणून प्रोजेक्ट करतना कितें तरी बारीक पब्लिकेचो विचार करपाक जाय न्हू बाबा आमी कितेंय जातलें तेन्ना तुमकां कितें मेळटलें तेजे पासात जावं तुमकां कितें त्रास जाता हो विचार करा आमी प्रोजेक्ट नाका म्हणना प्रोजेक्ट जाय त्या लोकांक मारून न्हू आयज तिणें खापरे शहराच्या देवाक कापून सुद्दां येलो मनशां देवाक कापता मनशां सोडटले सोडचे न्हय कित्याक तेंचे कडेन पयशांची ताकद आसा आनी कितें आसा आनी आमचे कडेन कांय ना तें सांगता दुसरी गजाल अशी आसा आमी भाटकाराच्या भाटांनी आसा आमचे कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना आमी आतां जवळ जवळ 500-600 वर्सां फाटले लोक आमी ती किंमत कितें म्हणपाचें तांकां आमी पयर आतां डॉक्युमेंट हाडलो हांगासर हेजे कडल्यान आमी तो पोर्तुगीज जालो इंग्लिशीन ट्रान्सफर करून घेतलो 4 आमचे डॉक्युमेंट आशिल्ले ते तेंचे 13,500 फारीक केले 1909 हे भाटकारांनी जमनी आपल्या नांवार केल्या 1909 400 वर्सां फाटलो काडला आमी आनी थंय आमी काडटा तेजेर कितें आसा आमच्या देवाचें नांव नागझरकार मारू तुमकां खबर आसा देव म्हणटा ते 4य 114 नागझरकार भुमी आसा तेजो मालक कोण जालो देव जालो ना जाल्यार तूं आमोणकार कसो भाटकार जालो देवान तुका सायन मारून विकले पेपर जमीन विकली अशें सोदल्यार मेळटा न्हू तें पूण आमकां सपोर्टाक कोण ना आमी त्या सगळें काडून आतां फुडें धाडलेलें आसा कित्याक हेजो पयलीं विचार करा कारण मागीर तुमी आमचे कडेन कितें म्हणटा सांगात ताका लागून आमी आतां सगळे लोक एकठांय जाल्यार कितें जावपाचें नाजाल्यार हें जायना हे 4 चौगांक आयकना ते मातल्याक पयशे खावन थँक्यू